आज आम्ही येल्ले आसा कणगिऱ्या सातेरी शांतादुर्गा देवस्थानाच्या नवीन मूर्ती हाडल्यात ती नवीन देवळान बसोवपाची आसा आनी आयज कालचो पयलो दीस आयचो दुसरो आनी फाल्यांचो लास्ट दीस फाल्यां 6 तारखेक त्या मूर्तीची प्रतिश्ठापन आसा। हांव सगळ्यां कडेन मागता की अवश्य तुमी येवन ह्या देवीचें दर्शन घेवचें आनी देवळाकूय ह्या भेट दिवची नवीन। नमस्कार, हो सुंदर असो दरवट आसा पळय तो हरीश हेणी केल्लो आसा तेच्या बद्दल कितें सांगूंक पळय? करतना खूब एक उमेद जाली म्हाका हे करपाक। कितें कितें वापरलें हें करपाक? ही किनळाची हे कोणाचे हे केले आमी पयली माडयो लायल्यो, मागीर हे केले स्ट्रक्चर उबो केले फूल, मागीर माटोळी ही किनळाची ही आम्याची। कितले दीस लागले करपाक एक 15 दीस लागले। ही किनळाची ते किनळाक आतां हे फुलां फुलता आम्याची आनी हे माडयेची आमच्या हांगा कितें मेळटा तेच लायला घड। असो सुंदर असो दरवाटो केल्लो आसा। बारीक झाले त्यांना बरेच सण आले ना, आता बरे झाले मोठे झाले म्हणतो चलात येतात चलात वयतात 3 दीस झाले देवाक लागून पांयां दुकाना देवासाठी। हे देऊळ आमचे बारीक असले तेन्ना आता हे देऊळ आमचे खूप मोठे म्हणजे खूप मोठे आले आनी आमकां सगळ्यांक बरें दिसता। सगळे आमी एकठांय जावन सगळी उमेदीन सगळी काम करता हांगासर येवन आनी आयज सगळ्यांनी हातभार लावन सगळ्यांनी हे काम केल्लें आसा। फाल्यां आमचे आयज काल आयज आनी फाल्यां आमचो लास्ट दीस आसा तेन्ना फाल्यां आमचे मुर्तीची स्थापना आसतली तेन्ना सगळ्या इन्विटेशनां दिल्लीं आसा। सगळ्यांनी ना कळटा सुद्दां एकामेकान सांगलें जाल्यार सगळ्यांनी हांगासर हजर जावचें। फाल्यां दनपारां महाप्रसाद आसतलो सगळ्यांचो, सांजचे फाल्यां नाटक आसतलें हांगासर तेन्ना सगळ्यांनी मागीर हांगासर येवचें। आणि हो कणगिरे गांव तसो मोठो श्रीमंत न्हू, पण त्या लोकांनी जे कर्तृत्व केलां तेजे खरेंच तेंचे अभिनंदनाक पात्र आसा। अशें रम्य अशें ठिकाण हे कणगिऱ्यान आनी ह्या देवळाचें महत्व म्हणजे हांगा लोकवस्ती ना, हे संपूर्ण जंगलाचो भाग आसा आनी तितून त्या देवाची सेवा करपाचें भाग्य आमकां मेळटा। हेजे बद्दल आमी सामके देवाचे आभारी आसा। जर कोणाकूय पीस ऑफ मायंड म्हणून जर कोणूय जर घेतलो जाल्यार तेणी ह्या देवळान येवन 10 मिनटां बसल्यारूच तो सामको फ्रेश जातलो। देवळाचे आनी एक स्पेशालिटी म्हणजे चारूय वटांनी डोंगर आनी सकयल देवूळ म्हणजे कितको पीस ऑफ मायंड मेळटलो आनी थंड मेन म्हणजे गरम म्हणटा तो जावपाकूच शकना। आनी हांगा लोकवस्ती ना तेजे खातीर ह्या देवळाक चड महत्व आसा।
फाल्यां मूर्ती प्रतिष्ठापना 10 वाजून 29 मिनिटांचो मुहूर्त आसता तेन्ना गुळेली ग्रामपंचायत म्हणून दामशे म्हणू नाका हे जे सगळे पंचवर्षीय लोक आसात तेंच्यांनी मुद्दाम हांगा दर्शन घेवन अभिनंदनाक पात्र जावचे.